नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. आज गोंयचो घटक राज्य दीस. घटक राज्य दिसाच्यो तुमकां सगळ्यांक परबीं. गोंयची जिवंत संस्कृताय, गिरेस्त दायज आनी मनभुलोवणी सोबीतकाय हाचो भारताक अभिमान आसा. आधुनिकतेचो स्विकार करतनाच आपली सैमीक सोबीतकाय तिगोवन दवरपाची राज्याची बांदिलकी शाश्वत विकासा खातीर एक उल्लेखनीय देख दिता. गोंयचो विकास आनी समृद्धीक आमी आदार आनी प्रोत्साहन दिवया. राज्य प्रत्येक क्षेत्रांत नवीन उंचाय गाठूं हें मागणें. 37व्या गोंय घटक राज्य दिसा निमतान मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी गोंयकारांक परबीं भेटयल्या. आपल्या संदेशांत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां की 30 मे हो गोंयच्या इतिहासांतलो सगळ्यांत म्हत्वाचो दीस. 30 मे 1987 ह्या दिसा भारताचें 25वें राज्य म्हूण गोंयांक पुराय तरेन मान्यताय मेळिल्लो दीस. गोंयकारांची वेगळी अस्मिताय राखपा खातीर जायत्या गोंयकारांनी आनी देशभरांतल्या लोकांनी खास करून सुटके झुजाऱ्यांनी जायतो संघर्श केल्लो. ह्या म्हत्वाच्या प्रसंगाचेर त्या सुटके झुजाऱ्यांची याद करता आनी गोंय मुक्ती उपरांत गोंय राज्य घडोवपाक अथक परिश्रम करून गोंयाक घटक राज्य मेळोवन दिलें तांची याद करता. लोकांच्या अखंड आदाराक आनी योगदानाक लागून गोंयची वेगवेगळ्या मळार आयज उल्लेखनीय प्रगती जाल्या अशें मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या संदेशांत म्हळां. ह्या वेळार आमी सगळीं एका सुरान नवे उर्बेन तशेंच गोंय राज्याक प्रगती आनी उदरगतीच्या मार्गान मुखार व्हरपा खातीर निर्धारान वावरुया अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी मुखार म्हळां. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी गोंयकारांक घटक दिसाची परबीं दिल्या. आपल्या संदेशांत राज्यपालांनी राज्याच्या उदरगती खातीर आनी राष्ट्रीय मळार योगदान दिवपाक एकवटान रावचो असो उलो मारला. गोंय घटक राज्य दिसाच्यो गोंयच्या जनतेक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी शुभेच्छा भेटयल्या. एका सोशल मिडिया पोस्टांत मुर्मू हांणी म्हळां की गोंयच्या लोकांची तांच्या प्रगतीशील मुल्यांं खातीर आनी आदर तित्या खातीर वळख आसा. गोंयान खुबशे मानव विकास निर्देशकांचेर उल्लेखनीय प्रगती केल्या. हें सुंदर राज्य आनी हांगाची जनता अशीच समृद्ध उरूं आनी विकासाच्या मार्गार मुखार वचत रावूं अशेंय राष्ट्रपतींनी आपल्या संदेशांत म्हळां. गृहमंत्री अमित शाह हांणी गोंयच्या जनतेक परबीं दिवपी ट्वीट केल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गोंय घटक राज्य दिसा निमतान परबीं भेटयल्या. भारताक गोंयच्या जिवंत संस्कृतायेचो, गिरेस्त दायजाचो आनी दोळे दिपकावपी सुंदरतायेचो अभिमान आसा. आधुनिकतेचो स्विकार करतनाच राज्याची सैमीक सुंदरताय जपपी हें राज्य शाश्वत उदरगतीचे बेसबरी देख आशिल्ल्याचें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. गोंयच्या वाडीक आनी समृद्धी खातीर आमचो सदांच तेंको आनी प्रोत्साहन आसतलें. गोंय राज्य दरेक मळार उंचेल्या पांवड्यार पावूं अशें प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या संदेशांत म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी IIT मद्रास स्टार्टअप अग्निकूल कॉस्मोसाच्या उल्लेखनीय कामगिरीची तोखणाय केल्या, जांणी सिंगल पीस त्रिमिती म्हळ्यार 3D प्रिंटेड इंजिना सयत जगांतलें पयलें रॉकेट लॉन्च केलां. सोशल मिडिया पोस्टांत मोदी हांणी म्हळां की अग्निबाण रॉकेटाचो यशस्वी प्रक्षेपण हो भारताच्या अंतराळ क्षेत्रा खातीर एक म्हत्वाचो प्रसंग आसा आनी आमच्या युवा शक्तीच्या उल्लेखनीय चातुर्याचो दाखलो अशें म्हणून तांणी तांच्या पंगडाक फुडाराच्या यत्नां खातीर शुभेच्छा भेटयल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन 3 दिसांच्या दौऱ्याची सुरवात कन्याकुमारी सावन करतले. दनपारां त्रिवेंद्रमांतल्यान भायर सरून ते कन्याकुमारीक पावले आनी भगवती मंदिराक तांणी भेट दिली. ML मार्गावरवीं स्वामी विवेकानंद स्मारका कडेन ते वतले. थंय 3 दीस ध्यानधारणा केले उपरांत 1 जूनाक ते तिरुवल्लुवर पुतळ्याक भेट दितले. उपरांत खासा विमानान ते त्रिवेंद्रमाक परततले. अंमलबजावणी संचालनालय म्हळ्यार EDन नोयडा हांगाच्या ग्रेट इंडिया प्लेस मॉल, दिल्लींतल्या रोहिणी वाठार आनी जयपुरांतल्या दौलतपूर गांवांत आशिल्ल्या मनोरंजन पार्काच्या कंपन्यांच्या 291 कोटी रुपया परस चड किंमतीची मालमत्ता जप्त केल्या. प्रिव्हेन्शन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग म्हळ्यार PMLA कायद्या अंतर्गत ह्यो मालमत्ता जप्त केल्यात. ह्या विभागान गुरुग्राम पोलिसांक ह्या मनोरंजन पार्क मालक कंपन्यां आड फसवणूक आनी गुन्यांवकारी कट रचिल्ल्या खातीर तांचे कडेन संबंदीत आनी हेरां आड नोंद केल्ल्या FIRच्या आधारान तपास सुरू केला अशें EDन एका निवेदनांत म्हळां. इंटरनॅशनल रिक्रिएशन अँड अम्युजमेंट लिमिटेडान गुरुग्रामांतल्या जागो वांटपाची आश्वासनां दिवन 1500 गुंतवणूकदारांकडच्यान 400 कोटी रुपया परस चड एकठांय केल्या अशें EDन सांगलें.
मात कंपनी प्रकल्पाची पूर्तताय करपाक अयशस्वी थारली आनी तांणी दिल्ली मुजत चुकयली. संस्थेन ह्या गुंतवणूकदारांचे पयशे लुटले आनी संबंदीत व्यक्ती आनी संस्था कडेन निधी पार्क केलो, जाचो वापर वैयक्तीक फायद्या खातीर केलो, अशें ईडीन सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.